नमस्कार करून महालक्ष्मी देवी नमस्कार करून आमच्या हांगा माहिती बशिल्ले सुनील ढवळीकर अध्यक्ष आणि आपले रोटरी क्लबाचे एअरफोर्साचे अध्यक्ष मौनीश एक आता एक तुमकां हें दोतोर नांव सांगता म्हाका जवळ जवळ 58 वर्सां जालीं हांव प्रायवेट प्रॅक्टीस करता सुरवातीक म्हाका 5-10 वर्सां 30 वर्सां पेशंटूच मेळनाशिल्ले असले कितें गोंयांत जायना कमी आसताले आतां खूब कारण अशें जावपाक कारण कितें जाल्यार आमची लायफस्टायल घरा कडेन भाजयो खावप सगळे भुरग्यांक आवय भुरगीं भाजयेन हें ती भाजी मात खायना कितें खातात जाल्यार फास्ट फुडा वयली तरेतरेची जेवणां खाता एकूच पेरी काडना एकूच तुमकां सांगता की सगळ्यांनी एक आयचे दिसा पूण सगळे आठवड्याक 2दा पूण भुरग्यांक भाजयो दियात फ्रेश भाजयो दियात गांवठी हाडा गांवठी भायल्यान हाडटा तूं भंय दिसता ताचेर वखदां मेळटा तांबडी भाजी ही भाजी खावयात दोळ्याचे प्रश्न येवचो ना दांताचो प्रश्न येवचो ना आनी कसलोच प्रश्न येवचो ना आम्ही रेडक्रॉसच्या वतीन असे वेगळे वेगळे कॅम्प आयोजित करता आणि वेगळ्या वेगळ्या संस्थांनी बरोबरही आम्ही जोडून काम करता आमचे कडेन थोड्योश्यो एम्ब्युलन्सीज आमी 2 एम्ब्युलन्सीज हाडलेल्यो आहा एक म्हापशा दिल्या आजिलो फूल कार्डियक आनी एक ऑस्ट्रिशो दिल्या तशेंच आमचे कडेन एक मोबायल वॅन आसा म्हणजे दोतोरांक सुद्दां तुमकां केन्नाय कॅम्प करपाक जाय जाल्यार की दोतोर खंयय वापरूंक शकता म्हणजे इट्स लायक अ मिनी क्लिनीक म्हणजे खंय स्टँड ऑर्डर व्हरून भितर तुमकां खंयय सुद्दां व्हरपाक जाय जाल्यार सुद्दां ती सुदीर बाबू सुद्दां वापरूंक जाता दीस इज टू रेडक्रॉस म्हणजे फूल म्हणजे दोतोर भितर तुमी हाडचे पडटले आमची वॅन प्रोवायड करूंक शकता अशेंच कौतुक बाबांनी भरपूर सुंदर काम करता रेडक्रॉसाचे फोंड्यांतल्यान अशेंच वेगळे वेगळे काम करचें म्हणजे हो एक कॅम्प केलो हाजे फॉलोअप करचें अशेंच थोडे तुमचे सुद्दां देवस्थाना कडल्यान सुद्दां कोणाक कॅटरेक्ट ऑपरेशनां करपाक जाय जाल्यार आमी ती लायन अप करूंक शकता थ्रू रेडक्रॉस आनी खरोखरच प्रायमरी स्कूल दिवप जे भुरगे 4थी पर्यंत आसतले तांकां थोड्यांक कळना रुरल एरियेन बाबा दिश्टी पडना बोर्ड केन्ना केन्ना थंय कॅम्प गरजेचो आसता भुरग्यांक स्कुलांनी येवचो पूण तांकां केन्ना केन्ना आवयक सांगूंक शकना घरांत भुरगे आपले बोर्ड दिसना म्हणून केन्ना अर्ली आयडेंटिफिकेशन करत तांकां समज आमी करेक्टीव वखदां दी तर तांचे विजनूय बरें जातलें कळ्ळें न्ही हें तुमी गरजेचें काम करा आनी तशेंच हेमोग्लोबीन म्हणा बायलांक थोडे ब्रेस्ट कॅन्सर थोडो प्रॉब्लेम आसा मेमोग्राफी मशीन्स आमचे कडेन GMCन हाडलेली आसा सुंदरशी गाडी ती सुदीप बाबाक सांगून एक अशी प्रत्येक म्हयन्याक एक खंय तरी करून जाता मेमोग्राफी फोंडा महालक्ष्मी संस्थान कमिटी हांचे तर्फे आज जो कॅम्प आयोजन केला ताचें उद्घाटन समारंभ आज हांगा जाल्लें आसा आनी म्हजे व्यासपीठार ह्या संस्थांचे अध्यक्ष हर्षद कामत जांणी आतां तुमकां संबोधीत केलें ते रोटेरियन गौरीश करून माजी अध्यक्ष आणि आमचे सगळ्याचे बरे बातमी दोतोर साखळकर बाब उजगांवकार बाब खांडेपारकार बाब सरदेसाय आणि सगळे हे मुखार व्हरपाक सदांच हजर आसपी डॉक्टर पाटीकर विनुता कृष्णे पत्रकार मिडिया डॉक्टर्स जे कोण हांगा कॅम्प आयले ते सगळे ह्या गांवचे नागरीक गांव भायले जातले भाव आनी भयणी खूब आनंद जाता म्हाका दिसता हो 5वो कॅम्प 5वी संस्थान आयोजन करता आनी एक बरी गजाल आमकां दिसून येता आनी जशें बाब गौरीश धोडान सांगलें की 5वी 6वी 7वी 8वी 9वी 10वी अशे जे स्कूल भुरगे आसा तांचो प्रॉब्लेम गांवागांवांत मेजर आसा हांव गांवागांवांतूच म्हणना
इवन शिक्षीत भुरग्यांक सुद्दां मेजर आसा. कारण हे प्रात्यक्षीक हांवें 2009 आमच्या मडकय मतदारसंघातली जी हायस्कूल आसा त्या हातूंत चालू केलें. आनी टू माय सरप्रायज 2009 म्हाका 10% भुरगे जांकां 3 मिटरा वयले कांयच दिसनासलें अशे भुरगे म्हाका मेळ्ळे. आनी त्या नंतर दर म्हणजे 5वी 6वी 7वी हे जे नवे भुरगे येता तांकां हांवें प्रत्येक 5-5 वर्सांनी कॅम्प दवरलो. प्रत्येक वर्स तांचे करप 5वी 6वी जातली. कारण मागीर जे भुरगे आसा ते त्याच इश्कोलां वतात आनी तांच्या पालकांक आपयले आनी पालकां मार्फत तांकां इन्स्ट्रक्शन दिली. अशे म्हाका पालक सांपडले की हायली एज्युकेटेड, आवय कामां वता आनी बापूय कामां वता पूण भुरग्यां कडेन लक्ष ना. भुरगे वाचता आसतना कशें वाचता खरेंच तांकां दिसता काय कितें अशें आमकां 9 भुरगे सांपडले. तेय बी धवळी इंग्लीश स्कुलान सांपडले. म्हणजे हाजे वयल्यान आमी लक्षांत दवरपाक जाय की हेल्थाचेर आमचो भुरग्याच्या हेल्थाचेर आमचो हें आसा काय कितें हो प्रश्न त्या दिसाचेर येता. त्या नंतर आज पर्यंत हे कॅम्प आमच्या स्कुलान जाता. आमची जी स्कुलां आसा तांकां वार्शीक पयलीं फर्स्ट, सेकंड आनी थर्ड आमी करता. कारण ते 5 वर्सांनी मागीर फॉलोअप करता आनी फॉलोअप हो मागीर दोतोरा कडेन करपाक जाय आनी करपाक जाय. आनी तांचे कडेन जायना तांचो फॉलोअप आमी करता. म्हणजे ह्यो गोश्टी आमी केले शिवाय जायना. आज म्हाका खूब आनंद जाता कित्येक म्हयने वा वर्षक्रमांत आनी तांचे बरोबरचे इतर पदाधिकारी जे संस्थांचे आसा तांचो प्रयत्न आसा की गांवांत जेन्ना येदी व्हडली मंदिरां आसा मंदिराच्यो काही गोश्टी आसा तातूंतल्यान बऱ्यो गोश्टी लोकां पर्यंत दिवपाच्यो आनी तातूंतली एक म्हणजे हेल्थ कॅम्प. आनी हे गोश्टी प्रामुख्यान कित्येक वर्सां आमच्या हातूंत करता. इतलेंच न्हय तर सबंद जे भुरगे मानोडे वाठारांत जे पयले येता तांचोय सन्मान नागेश संस्थान म्हणा किंवा महालक्ष्मी संस्थान हो वेगवेगळी करत आसा. त्या खातीर तांचे अभिनंदन करता. रोटरी क्लब तर काम करता तें पळोवन म्हाका सुद्दां कळना ते कशें करतात. कारण हांव एक गजाल तुमकां प्रामुख्यान सांगता. 3 वर्सां पयलीं म्हाका रिक्षा याद आसा देवा वांगडा तिसरी जी रिक्षा दिली ती आमची मातृछायेच्या एका चलयेक दिली फोंड्या. आनी तेच चली 8वी पास जाल्ले. आतां सुद्दां हांगा खूब जाण लोक आसतले तांचे कोणीय 8वी पास जाल्ले आसा आनी जे रिक्षा ई रिक्षा चलोवंक शकता तांचे एप्लिकेशन जर रोटरी कडेन आयलें आसत जाल्यार तांकां ई रिक्षा मेळटली. आसा आनी इतलेंच न्हय टू माय सरप्रायज आज ते चली आसा ते सेल्फ हें जाल्ले आसा. म्हणजे सादारण ऑन एन एवरेज ताका 1000 रुपया दिसाक पयलींच ताचो वचना. तांच्या बुकींगूच अशें आसता. भुरग्यांचें बुकींग आसता ज्यो लेडीज आसता पळय स्पेशली एज लेडीज अबाउट 65 त्यो मुद्दाम तांकां फोन करून त्या रिक्षेक आपयता. आनी हें म्हजें लक्ष आसा कित्याक ती रिक्षा तुज्या हातांत दिल्ली आनी ताचें मेंटेनन्सूय इज व्हेरी इजी. चार्ज केले बरोबर त्याचे पैसे कमी जाता आनी त्या खातीर हो सगळो फायदो जो जाता तो बिकॉज ऑफ रोटरी क्लब ऑफ पोरना आनी ताचे बरोबर गोवा. आनी ताजें श्रेय गौरीश दवण आनी तांचे सहकार्या वता. कारण त्या वेळार आनी ते चली स्वता आपल्या पांयार उबे रावले. आज म्हाका आनंद जाता. अशीच गोश्टी संस्थानान करत रावच्यो जेचो फायदो गांवांत जातलो आमच्या गांवकारांक जातलो आनी ताचें श्रेय सदांच तुमकां आसतलें. ह्या बद्दल तुम्हाला आज म्हाका आपयलो त्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांचे मनपसून अभिनंदन करता, आभार मानता. आनी हेल्थ इज वेल्थ त्या खातीर प्रत्येकाक आपली हेल्थ जपपा खातीर ज्यो गोश्टी करपाक जाय त्यो करपाकूच जाय हें लक्षांत दवरून ह्या गोश्टी अशें नमूद करता. आनी परत एकदा सगळ्यांचे आभार मानता. दोन शब्दां हांव